मिसाचे सुरवातेक गायन करूया. नंबर F15. आमी तिसरो श्लोक गायतले. मोजो पाटलाव करू तुजी खोशी जाल्या तुजो पुरीसुबा चोलये मोजे पाटल्या तुजो पुरीसुबा चोलये मोजे पाटल्या कोल्यांका सादोली सुकण्यांका आपले गोठे मनशाच्या पुतात्माक जागोना आडपडच्या. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुम्याची येशू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेजूचो पाटलाव करतल्यांक थार आसूं जावं आमी न्हिदलो आसूं, आमी सगलीं जेजूची पाटलावदारां. आनी जो जेजूचो पाटलाव करता ताणें फाटल्यान वळोन पळोवंक जायना, जावं आपल्या फॅमिली वदां जावं आपल्या ग्रेस्काय वदां, पूण आख्ख्या मनान आनी काळजान जेजूचो पाटलाव करूंक आयचो सेवाधर्म आमकां उगडास करता. आनी जो मनीस जेजूचो पाटलाव करता ताका देव राखता आनी सांबाळटा. ह्या मिसांत वांटो घेता आसतना जायते फावटी आमी जेजूचो पाटलाव करूंक आमी चुकल्यो. खरेपणी आमचें ध्यान मन लावन ताचेर आमची नदर मारूंक आमी फाटीं उरल्यो. असल्या आनी सोबार पातकांची देवा लागीं बोगसणी मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणींनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. हे पासत बेगीन सदांच सांकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोम्या सोम्या काकूट कोर, सोम्या सोम्या काकूट कोर, सोम्या सोम्या काकूट कोर, सोम्या सोम्या काकूट कोर. क्रिस्ता क्रिस्ता काकूट कोर, क्रिस्ता काकूट कोर, क्रिस्ता क्रिस्ता काकूट कोर, क्रिस्ता काकूट कोर. सोम्या सोम्या काकूट कोर, सोम्या सोम्या काकूट कोर, सोम्या सोम्या काकूट कोर, सोम्या सोम्या काकूट कोर. प्रार्थुया. आमची खासगींत सां जेजू मुखार दवरुया. आमी समे भेटयता संपलेल्या आना फ्लोरिंदा गोईस हिचे आत्मे पासून देवान तिका शांती सर्गीचें सूख दी म्हूण मागुया. तशेंच तिच्या घरकाराक आनी भुरग्यांक आनी फामिलीच्या वांगड्यांक पुसवण आमी मागुया. जायतीं आमचीं भाव भयणां आयज आपलो वाडदीस समोर रमता.
तांच्याही पासत आमी मागुया. सर्वेस्परा स्वताच्या आनी शांतीच्या बापा, दोन दुताचे शिकवणीन तुवें पवित्र सभेक दिल्लो बावाट मनशाच्या झगड्या वरवीं दोंडोलना जावंक आनी सगले पवित्र सभेन थीर शांती सांबाळूंक बागेवंत इरिनीव तुजो धर्मोद्योग आनी रोग साक्षी मोरोपर्यान वावुरलो. ताचे विणवणेन आमचो बावाट आनी मोग वाडय आनी एका मनाची आनी एका काळजाची आमकां करूंक तुजे शांतीन आमकां सांबाळ. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेले वाचप. मामरे थावन बाय सोरून ते दादले सोदोम दिसती पोटा थंय गेले आनी तांकां वाट दाखोवंक अब्राहम तांचे फाटल्यान गेलो. सर्वेस्परान चिंतलें अब्राहमाचें व्हडलें राष्ट्र जातोलें आनी ताचें नांव घेवन संवसारांतलीं सगलीं राष्ट्रां आपणाचेर आशिर्वाद मागतलीं म्हणटच हें हांव करूंक वेता तें अब्राहमाक लिपोवन दवरूंक. आपल्या भुरग्यांनी आनी कुटुंबान प्रमाणीकपणान आनी नितीन सर्वेस्पराची वाट सांबाळूंक ताणें हुकूम घालच्याक हांवें ताका वेंचून काडला. हे भाशेन अब्राहमाक आपणे बासायलां तें सर्वेस्पर घोडो येशें करतलो. तर सर्वेस्परान म्हणलें सोदोमाची आनी गोमोराची बोबाट भोव व्हड, तांचे पातोक भोव व्हड, मोजेशी बोब पावल्या त्या प्रमाणे तांणी खरेंच तें सोगलें केलां वो ना तें पळोवंक हांव सोकलां देंवतलों. हाची खबर हांवें घेवंकूच जाय. ते दादले थंय थावन सोदोमाचे वाटेन गेले पूण अब्राहम सर्वेस्परा मुखार थंयच उबो रावलो. ताचे बोगलेक वचून ताणें म्हणलें खोट्या बरोबर प्रमाणीक मनशाचोय तूं खरेंच इबाड करतलोय. शारांत घोडे 50 प्रमाणीक मनशां आसतीत, खरेंच हांचें तूं निसंटण करतलोय. ह्या शारांत आसलोल्या 50 मनशांक लागून तें शार तूं वाटावचो नाय. असली वस्त करूंक चिंतिनाका. खोट्या बरोबर प्रमाणीक मनशाकूय मारप म्हणल्यार प्रमाणीक आनी खोट्यांक एकेच तरेन वागयलेले भाशेन जालें. असलें करूंक चिंतूकूच नाका. आखे पृथुमेचो मुनसुबीदार नीत करचो ना. सर्वेस्परान म्हणलें सोदोम शारा भितर 50 प्रमाणीक मनशां म्हाका मेळ्ळ्यार तांचे खातीर हांव सगल्या गांवांक बक्षितलो. अब्राहमान जबाब दिलो हांव दूल आनी गोबोर जावनूय सर्वेस्परा मुखार अशें उलोवंक फुडें सरता. घोडये 50 5 जाणां उणी आसतीत. 5 जाणांक लागून आख्या शाराचें तूं निसंटण करतलोय. ताणें म्हणलें ना, थंय 45 मेळ्ळ्यार हांव निसंटण करचो ना. अब्राहमान आनी एक पावट म्हणलें घोडयेक तुका 40 मेळटीत. सर्वेस्परान म्हणलें ह्या 40 खातीर हांव निसंटण करचो ना. अब्राहमान म्हणलें हांव आनिकूय उलोयन जाल्यार म्हज्या सर्वेस्पराक वायट दिसचें ना म्हूण पातयेता. थंय घोडयेक 30 आसतीत. ताणें म्हणलें ह्या 30 खातीर हांव निसंटण करचो ना. अब्राहमान म्हणलें सर्वेस्परा लागीं आनीक उलोवंक हांव फुडें सरतां. थंय घोडयेक 20 आसतीत. सर्वेस्परान जबाब दिलो ह्या 20 खातीर हांव निसंटण करचो ना. अब्राहमान म्हणलें हांव आनी एकूच पावट उलोयल्यार म्हज्या सर्वेस्पराक
वायट दिसचें ना म्हूण म्हाका बोरवांसो आसा. घोडयेक थंय दाज आसतीत. सर्वेस्परान म्हणलें, ह्या 10 जाणां खातीर हांव शाराचें निसणटण करचो ना. अब्राहमाक कोणें उलोवन जातोच सर्वेस्पोर गेलो आनी अब्राहम आपल्या घरा परलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. सर्वेस्पोर सगलोच कोनवालाय आनी माये मोग. म्हणुया. सर्वेस्पोर सगळोच कोणवाळाय आनी माये मोग. ओतम्या मोच्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कर. सगल्या मनान, काळजान आनी सोक्तीन ताच्या पवित्र नांवाची वाखाणणी कर. ओतम्या मोच्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कर आनी ताचे उपकार कधीच विसरूं नाका. जबाब. सर्वेस्पोर सगळोच कोणवाळाय आनी माये मोग. तो सगळे तुजे ओकमान बक्षिता. सगल्या वायटाक वखद दिता. तो तुजें जिवीत फोंडांतलें निवारता. तुज्या माथ्यार मोगाचो आनी कोणवालायेचो मुकूट घालता. तो तुजें जिवीत देण्यांनी भरता. गरुडा पोरी तुका नव्यान तोरणे पिरायेचो करता. जबाब. सर्वेस्पोर सगलोच कोणवालाय आनी माये मोग. सर्वेस्पोर कोणवालो आनी माये मोगाचो. ताचो राग सोट करून पेटोना. ताचें कालीज काकलुतीचो थेवो. ताचो क्रोध सदां उरता तसलो न्हय. तो सदांकाल राग धरून रावचो ना. जबाब. सर्वेस्पोर सगलोच कोणवालाय आनी माये मोग. आमच्या पातकांक फावो त्या मापान तो खास्त लायना. आमच्या गुन्यांवाचें फावो तें फारीकपण मागिना. रितुमे परस सोर्ग जितलो उंच उंच आसा तितलो व्हड ताची भोक्ती कोत्तोल्या थाय ताचो मोग. जबाब. सर्वेस्पोर सगलोच कोणवालाय आनी माये मोग. उद्काराक उबे रावया. हाल्लेलुया, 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 हाल्लेलुया. तुमची काळजां दारून करूं नाकात, पूण आज तोरी देवाचो ताळो तुमी आयकात. हाल्लेलुया, हाल्लेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. आपणा भोंवतणी लोकांच्यो उरपोंची पळोवन जेजून दोर्याचे पेले तोडी वचूंक लायली. तेन्ना एका 2 शास्त्रान लागीं सरून ताका म्हणलें, गुरुजी, तूं वेशी थंय हांव तुजे फाटल्यान येतलो. आनी जेजून ताका सांगलें, कोल्यांक दोली आसात आनी वारेवेल्या सुकण्यांक घोंटेर आसात, पूण मनशाच्या पुताक आपली तोकली तेंकोवंक खंयच सुवात ना. ताच्या शिश्यां भितरल्या एकल्यान ताका म्हणलें, पयलीं म्हाका वचून म्हज्या बापायक मातयेक लावूं दी. जेजून ताका सांगलें, तूं म्हजे फाटल्यान ये आनी मेल्यान ताका आपल्या मेल्ल्यांक मातयेक लावूं दी. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावा भयणीनो, आयज पवित्र सभा भाग्यूंत इरिनेव हाचो सेवाधर्मीक उगडास करता. जेजूचो फाटलावदार लोकां मदें बरेपण शिंपडावंक, जंय झगडीं जातालीं थंय शांती विस्तारूंक तो वावरलो. आनी हो वावर कोत्ता आसतना आपलोच जीव एके भाशेन पवित्र सभे पासत तो रोगत वारोवन आपलो जीव सोंपयता. मोगाच्या बाबडीनो, जेजूचो फाटलावदारांक जायते कोस त्रास आसात.
आणि एक गोश्ट आसा मदें आमी ताचो पाटलाव करता तो जावन आसा खरो जेजूचो बागेली सांगाती. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयता उत्पत्तीच्या पुस्तकांत देव आब्रामा लागीं उलोवन ताका एके भाशेन सांगता की जे लोक वायट करतात, खोटे आसात, ते आपणाक बिलकूल आवडनात. आपणाक प्रमाणीक मनीस जाय. आनी तेन्ना आब्राम म्हणटा मनशा मदें जर प्रमाणीक मनीस मेळत तो आमकां खास लायचो ना. आनी हे भाशेन आब्राम देवा लागीं ही भासाभास करता आनी प्रमाणीक मनीस आसात म्हूण दाखयता. जो देवाचेर भावार धरून देवाच्या पावलांनी चलता तोच प्रमाणीक मनीस. आनी असले प्रमाणीक मनीस जावंक आयचो सेवाधर्म आमकां उगडास करता. देवाचो पाटलाव करप म्हणल्यार स्वतान प्रमाणीकपणान चलप. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता हो धर्मशास्त्री येवन जेजू लागीं सांगता, गुरुजी तूं वेशीतूय हांव तुजे फाटल्यान येतलो. आनी जेजू म्हणटा ताका, कोल्यांक धोली आसात, वारेवेल्या सुकण्यांक गोटेर आसात, पूण मनशाच्या पुताक आपली तकली तेंकोवंक सुवात ना. हातून आमकां कळटा जो जेजूचो पाटलावदार ताणें दीस रात वावर करूंक जाय. ताका सुसेग आसना. ताचें जिवीत एके भाशेन संकश्टान घालूंक जाय. आनी असल्या वावरान असलो वावर जेन्ना आमी करता तेन्ना आमी भिवंक फावना. देव आमच्या बरोबर आसता. जेजू आमकां राखता आनी सांबाळटा. मनशाच्या पुताक जेजूक जर हो संवसार रचून ताका तकली तेंकोवंक एक जागो ना, हातूंतल्यान आमकां कमून येता की जेजू दीस रात बापाचो वावर करीत आसलो. आनी खरी पाटलावदारां तो म्हणटा, म्हजे फाटल्यान येता ताणें फाटल्यान पळोवंक जायना. तो म्हणटा, दुसरो मनीस म्हणटा ताका, म्हाका वचून पयल्या म्हज्या बापायक मातयेक लावंक दी. म्हणजे संवसाराची वस्तूची आशा आमकां आसूंक जायना. गरजाची वस्तू गरजी आमकां उपरांत, पूण जेजू जावन आसा आमकां पयलो. मोगाच्या बाबडीनो, जो जेजूचो पाटलावदार तो सगल्या काळजा मनान ताचो पाटलाव करता. आनी कसलेय संकोश्ट आसूं भियेनासतना जेजूचो सांगात सोडिना. आयज आधुनीक काळांत आमी जायतीं आमकां पळोवंक मेळटात की जेजूची पाटलाव करचो लोक उणो जायत वेता. संवसाराचे वस्तू लोबदून, संवसाराचे ग्रेस्कायेक लोबदून जेजूक देवाक तांणी सांडला. आयचो सेवाधर्म आमकां जेजूचो पाटलाव करूंक आनी जेजूचो पाटलाव करता तेन्ना देव आमकां राखता, सांबाळटा हाचो उगडास करता. जेजूचो पाटलाव करप म्हणल्यार व्हडलें भाग. आमी जेन्ना जेजूचो पाटलाव करता तेन्ना देवाचें राज आमकां फावो जातलें. आयज आमी खरेपणी ओळखून घेवया, जायते फावटी आमी चुकल्या जेजूचो पाटलाव करूंक. आयज तान निच्यो करुया, खरें मनान खऱ्या काळजान सगलें फाटीं धरून जेजूक पयली सुवात आमच्या काळजांत दिवंक ह्या मिसांत बळ आनी आदार देवा लागीं मागुया. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रोसणारा आमी तुका दिन वाचता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिला तो उंडो आमी तुका भेटयता. प्रितुमेन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सासणाच्या सासणांक देवाक जोय. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रोसणारा आमी तुका दिन वाचता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिला तो दाखांचो सोरो आमी तुका भेटयता.
दाखवालीन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. सासणाच्या सशनांक देवाक जोय. म्हज्या भाव भयणीनूय आमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेश्वर मानून घेवं. बापा, बागयोंत इरेनेवाच्या पोरबे दिसा तुजे मोहिमेच्या मानाक आमी भेटयता तें बलिदान दयेन स्विकार कर आनी पवित्र सभेचो बावाट शिताब सांबाळून ताच्या एकवटान तीर रावंक तुज्या सासणीक स्वताचो मोग आमच्या काळजान पेटय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयोशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. बागयूंत इरिन्यो तुज्या रोग साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रोगोत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं गोट करताय आनी अशें ताचे अस्कोतायेन क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं तुजें बळ सुपुर्णायेन परचोडायताय. देखून सर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोशान तुजी स्तुती गायता. Povitr, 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 dal barazzo sorvespor tu. Sorgani sausar ballia tuja voi bovan. Usorgito casoi son. Sorvespora cenami, ietata caso, usorgi, do caso son. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच कोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणी उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच तांणी काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराची हें रोगत. पातकाची बोगसणी मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुरपोर गोटुया.
सोम्या जेसू आमी होवलो काथाव आनी हे खाशिल्ले पियेताव इतले पावटी तूं वैभवान येसू आमी तुझे मरण पुरगटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा, फिलिपनरी आमच्या गोंडी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. सर्वेस्परा, तुजे चाकोन्नी आना फ्लोरिंदा हिची काकूत कर. तिका ह्या संवसारांतली एक वरस फाटीं तुवें आपोवन व्हेली. जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जिवंत जावं. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची वेदी मुखार हाजीर जालेल्यांची आयच्या दिसाक आपलो वाडदीस संभ्रमतेल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई संगाती तिच्या पोती बाग्योन झुजे बाग्योन दोन रुतां बाग्योन झुजे वाज आनी सर्व काणी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. प्रमाणीकपणान जिवन जेजूचो पाटलाव करूंक जेजूनच शिकवलेले मागणेंतल्यान बापाचो आदार मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सबसकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरमंडळाव जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सशना. सुमे जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचे दीस घाल आनी तुजी खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुमेची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माई मोगान एकामेकाक शांती दिवं. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
D42. तुझेच पाटल्यान येता जेजू आमच्या गोड्या भुकेन आमी मरता जेजू आमच्या होड्या. जेजूचो पाटलाव आमी करूंक सोदता. जेजूचे आसणे आमी भोगूंक सोदता. ह्या वेळार आमचें काळीज जेजूक उक्तें करुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. भो मोगाळ बापा, भाग्योंत इरिनिवाचो उगडास काडून जेजूच्या कुडी रक्ताच्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. मोरो पर्यान आपलो बावाट सांबाळून सर्गींचो आनून आनी रोग साक्षांचो मुकूट तो जोडूंक पावलो. तशेंच ह्या पवित्र पोसणा वरवीं आमी त्याच बावार्था पोरमोणे जिवंक आनी खरें पवित्रपण सोडूंक तोच खरो बावाट आमच्याय काळजांनी वाडय. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. जेजू क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. F24 दुसरो श्लोक. जो कोण म्हज्या मोगा खातीर आपणाचो जीव वगडावन सांडटा ताका बरो जिवीत मेळटा. जिवीत सासणांक तो सांबाळटा. जो कोण म्हज्या मोगा खातीर आपणाचो जीव वगडावन सांडटा ताका बरो जिवीत मेळटा. जिवीत सासणांक तो सांबाळटा.